अरे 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 डोलला काही रे सटली बुटली काढ घेऊन हो क्लॉड प्रेम काही म्हणून सांगो वट्टारे मुझे ग्रासा किती कंच कास्ताची बाईल मेळली रे माका एका गडयेचे सुकना पहिले मुझी बाईल हसनमुखी असली आता पण शूरपणाकी झाल्या पायार पाय घाल बसता आणि माका फरमायता ये डोल्ला उदा काढ ये डोल्ला झाडू मार ये डोल्ला अळण काढ उदाक दापय बाजवे हुकलाय असे खाऊन कण कण झाला पळे हांव मुस्का सांग्या बरं ताज्या मुस्कारा गाल्या म्हूण जाता म्हाका ना आणि हांव रावाना हांव ह्या हळ्ळेंत म्हज्या घरांत रावाना हांव खंय तरी वेता काही वताय रे सीधा मंगळूर वेता मंगळूर येताय हा खंय तरी काम करून दीस सरता मंगळूर बरो गांव बरे बरे जागे आसात सांजेच्या वेळार कद्री पार्क टागोर पार्क तन्नीरू बावी पिळीकुळा जाग्यांनी भोवल्यार थंयसर येवच्या सुबीत सुबीत चेडवांक पळयल्यार दोळे थंड आयस्ता बरी जातात बरे बरे गुडे आसात कापरी गुडो बुल्प गुडो जल्ली गुडो मण्णा गुडो चुंबू गुडो नंदी गुडो या गुड्यांनी बसल्यार खंयचे एकले चेडू म्हाका कांयच करतले ते खंडीत हांव हांगा रावना ह्या बायले सांगे दीस सारूंक म्हाका जायना केदळला पळयला रे किरी किरी चिरी चिरी पिरी पिरी हांव सीधा मंगळूर वता मंगळूर येताय पळय मंगळूरची गजाल कुत्रा रे तुका कितें जाला मंगळूरांत ऐक ऐक ओसानाका मंगळूरचे वारे तुका नाका ग डोल्ला ये डोल्ला ये डोल्ला सदराय सांगता तुका चुकोन पुणी सायबाद्या मंगळूर शहराक तू ओसानाका ये डोल्ला सदराय सांगता तुका चुकोन पुणी सायबाद्या मंगळूर शहराक तू ओसानाका मंगळूराची सांगचे कितें सोबाई मंगळूराक म्हणटा मिनी दुबाई मार्केटीक गेलोय तर आपाय मोगरा तुजी बोल्सां करता साफाई अरे ना वॉटर ना रिक्षा घरांक मिटर ना कितले जाता तितले लुटतेले कित्या वायकाता पावसा वेळार रस्त्यांनी येते येते फोणकुले तातून आता दुकराचे पिले हे मुझ्या बरकाता कारण ना वॉटर ना रिक्षा घरांक मिटर ना कितले जाता तितले लुटतेले सायबा साल्वादोरा पावसा वेळार रस्त्यांनी येते येते फोणकुले तातून आता दुकराचे पिले ये डोल्ला सतराय सांगता तुका चुकोन पुणी सायबाद्या मंगळूर शहराक तू ओसानाका वैकी मंगळूर तिथून फार झाला की तरी हांव घरा फाटी वसाना आणि गांधी सोबूचो पुंकोण पुंकोण तुजो अर्ध्याचो गुड आमचाड्याच्या डब्यावरी पकड पडला पण काही वताय रे सीधा बंबो येता मुंबई गावात मलेरिया सोडिल्लो बरी मुंबईत लावेरिया सड लागली बरे बरे जागे मलबार हिल हँगिंग गार्डन कुसरू बाग राणी बाग चौपाटी बँड्रा बॅल स्टँडात चेडवो बसून असतात थंय तर पाववडा बटाटवडा बेलपुरी पाणीपुरी विकूंक गेलो तर एक चेडू मिनट म्हाका मेळटा ते खंडीत ना हांव रावना या बायला लगेच दिसारूंक जायना केदारला पळयला रे किरी किरी चिरी चिरी पिरी पिरी हांव सीधा बंबो येता मुंबई वय मुंबईची गजाल तुका कुत्रा कितें जाला बंबईत ऐक ऐक मुंबयात चलता बारी
फिरतात सत्त. चेडवांचंय ती लूट मार करतात हत्तेरिकी. छड्डे तासची पॉकेट लेगून चोरतात ची. गर्दी बसा रैलांनी बोशी तर टॅक्स्यांनी उरला म्हणून पावशिनात पाडा किती वायकाता दॅट रोड गल्ल्यांनी चेडवां भाड्याक मेळटली वांटेली तुका एड्साची पिडा हे मुजा बरकाता गर्दी बसा रैलांनी बोशी तर टॅक्स्यांनी उरला म्हणून पावशिनात पाडा फादराक नेल बापा दॅट रोड गल्ल्यांनी चेडवां भाड्याक मेळटली वांटेली तुका एड्साची पिडा ये डोला सतराय सांगता हांव तुका चुकोन पुणी सायबात्या मुंबय शहराक तूं वचनाका किते मुंबई तिथून पार झाला गे हा तेरे पाठी घरा वसाना आणि खंय येताय रे मग ते मारताया सत्त च्या पातीला त्या लाटण्याने तुम्हारो मार पडे अरे दुंगोटायला छे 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 तर आता कळत आहे डोलला सीधा बँगलोर वेता बँगलोर बँगलोरचा हवा एअर कंडिशनर बरी थंड काही हा? बँगलोरातल्या कब्बन पार्क भूमी वैकुट काही त्यांच्या रुका मुळ्यानी आडो साक कुटू कुटू करण पारव्याने मोर केल्या बरी आवाज ऐकता काही हाव सीधा तैन ते आता हाव हांगा सरवा म्हणा कदाळा पडलेला रे किरी किरी चिरी चिरी फिरी फिरी हाव सीधा बँगलोर वेता बँगलोर वही बँगलोरच्या अवस्था नाही लाईन तू किती झाला बँगलोर हा ऐक ऐक बेंगळुराचे शहर भारी सोबीत वा वा केल्लो फाटी येवसो नाय शाबीत वही की बेंगळुरांत सलची कामां गुपीत सत्त. कळनाशेस तकली तुजी कापतीत बापरे कार पासा लुटतेले गुंडा रावडी असतेले धाकटे रासात भारी शिकलेले किती वायकाता रगत काढता म्हणतेले पोट तुझे चिरतेले फुटान तुझी किडनी काढतेले हे मुजा बरकाता कार बसा लुटतेले गुंडा रावडी असतेले धाकटे रासात भारी शिकलेले हे मुजा पराजिता रगत काढता म्हणतेले पोट तुझे चिरतेले फुटान तुझी किडनी काढतेले ये डोला सतराय सांगता हांव तुका चुकोन पुणी सायपात्या बेंगळूर शहराक तूं वचनाका मुंबय शहराक तूं वचनाका बेंगळूर शहराक तूं वचनाका हळ्ळी सांडून तूं वचनाका तुजेच घर ते जायत तुका तुजीच बायल ती बरी